दिनवास, देवाक स्तुती, देवाक महिमा. तो दर एक दिसा आमकां नव्या जिवितान भितर काडटा. दर एक दिसा तेजी सोबीतकाय आमचे भितर व्हांवता. ते सोबीतकायेन आमी दर एक दिसा भरता. आमेन. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Thank you, Abba Father. Praise you, Abba Father. Love you, Abba Father. ह्या वेळार आमचे दोन्ही हात वयर उबारून अन्य भाशेन आमी देवाक दिन वाचुया. ओरो सेंता लामा शकात रमा सिके रेबेश बाराहांदी लामा कोरो देलेके अबिरिहिनामा शकोरोंत्रो त्रमा सिखात रलांदे ग्लोरिया महिमा महिमा अमा शकारा बांता लामा गोरो दी लामा करा ओरेहिनामा शकोरोंती लामा शकात रलांदे ओब्रिहिनामा शकोरोंत्रो त्रमा सिखेत रलांदे. हालेलुया. अब्बा शकारा बराबराबा ओब्रिहिनामा शकात रमा सिखेत रलांदे ओरिहिनामा शकोरोंत्रो त्रमा सिखात रलांदे. हालेलुया. मातेवाचो 6 स्वर आणि 26 आणि 27 ओळ आमकां कितें सांगता तें पळोवयात. अंतरावेल्या सुकण्यांचेर नदर मारात, ती ओपिनान लुविनान आनी कोडे पासून भरिनान, तरी तुमचो सर्गीचो बापूय तांकां पोसता. तुमी ताचे ऊन अदीक मोलाचे न्हय तर. आनी 27 ओळ आमकां सांगता. आनी हुस्के काडून तुमचे आवक हातभर वाडोवंक तुमचे भितरल्या कोणाच्यान जाता जायत. पळयात मोगाच्या भाव भयणांनो, देवाचें उतर आमकां कितें सांगता. नदर मारून पळयल्यार, चिंतून पळयल्यार अंतराळा वयल्या सुकण्यांक कोण पोसता. ती कांयच करिनात, तरी पासून आमचो देव तांकां सांबाळता. जायतीं जनावरां आसन, सुकणीं आसन, तांकां कोण पोसता, कोण तांकां सांबाळता. ती कांयच करिनात मोगाच्या भाव भयणांनो, तरी पासून ती ह्या संवसारान आसात. कित्याक तेंचो पोसणार तेंचो देव आसा. पूण देवान आमकां मोलाचें केलात. कित्याक आमी देवाक मोलादीक आसा. तर आमचे हुस्के आनी आमच्यो खती देवाच्यान पयस करूंक जायनात. जातात मोगाच्या भाव भयणांनो, पूण आमी त्या देवाचेर विश्वास दवरिना. आमकां दिसता आमी आमच्याच अस्तंगी सगळें तें करूंक शकता. ना मोगाच्या भाव भयणांनो, त्या देवाक तुज्या आनी म्हज्या जिवितान पदवी आसा, अधिकार आसा. अधिकार आसा. कित्याक आमकां हुस्के काडून आमचे आवक हातभर वाडोवंक जाता. सगळें तेच्या हातान आसा. जिवीत मरण सगळें तेच्या हातान आसा. देखून मोगाच्या भाव भयणांनो, संपूर्ण विश्वास दवरुया. ज्या वेळार आमच्या जिवितान कश्ट येतात, दूख येतात, तोच आमकां पावस धाडटा, तोच आमकां सगळें धाडटा, तोच आमकां सांबाळता, तोच आमकां राखता. हे संवसारान जें कितें चलता तें देवाक लागूनच मोगाच्या भाव. देवाक आमी आर्गां ते देवाची ह्या वेळार स्तुती करुया. कुशलकायेन तेका वाखाणुया. एक शेतकामटी शेत नांगरता, बरें तें बी तो सदांच वोपता. पूण शिंपप ताचें एकलो देवूच करता, पूण तोच तो ताका पीक दिता. एक शेतकामटी शेत नांगरता, बरें तें बी तो सदांच वोपता. पूण शिंपप ताचें एकलो देवूच करता, पूण तोच तो ताका पीक दिता. आमच्या सरभोवती सगळी देणी आमकां दिल्यान ती दोनया देवान. आमच्या सरभोवती सगळी देणी आमकां दिल्यान ती दोनया देवान. आर्गां दिवया, हुंय आर्गां दिवया दोनया देवाच्या वर्त्या नांवान. आर्गां दिवया, हुंय आर्गां दिवया दोनया देवाच्या वर्त्या नांवान.
आखी प्रीतुमकूय ताणेच रोसल्या आपले जाणवायेन ती नेटोयल्या वारो लारा आपलो मान ताका दितात सुर्या चंद्रीन तो उजवाडायता आखी प्रीतुमकूय ताणेच रोसल्या आपले जाणवायेन ती नेटोयल्या वारो लारा आपलो मान ताका दितात सुर्या चंद्रीन तो उजवाडायता आमची सोबती सगळी देणी आमकां दिल्या ती दुनिया देवान आमच्या सोरभोवती सगळी देणी आमकां दिल्या ती दुनिया देवान आर्गां दिवया ओय आर्गां दिवया दुनिया देवाच्या वर्त्या नांवान आर्गां दिवया ओय आर्गां दिवया दुनिया देवाच्या वर्त्या नांवान वाऱ्या वेल्या सुकण्यांक तो पोसता सुकण्या उन्मोला दीक तुमी आसात सगळ्यो गरजो तो तुमच्यो आदी फुडें जाणा देखून तो म्हणटा हुस्कें नाकात वाऱ्या वेल्या सुकण्यांक तो पोसता सुकण्या उन्मोला दीक तुमी आसात सगळ्यो गरज्यो तो तुमच्यो आदी फुडें जाणा देखून तो म्हणटा हुस्कें नाकात आमच्या सोरभोवती सगळी देणी आमकां दिल्यान ती दुनिया देवान आमची सोरभोवती सगळी देणी आमकां दिल्यान ती दुनिया देवान आर्गां दिवया ओय आर्गां दिवया दुनिया देवाच्या वर्त्या नांवान आर्गां दिवया ओय आर्गां दिवया दुनिया देवाच्या वर्त्या नांवान आर्गां दिवया ओय आर्गां दिवया दुनिया देवाच्या वर्त्या नांवान आर्गां दिवया ओय आर्गां दिवया दुनिया देवाच्या वर्त्या नांवान वर्त्या नांवान दुनिया देवाच्या वर्त्या नांवान ओय आर्गां दिवया दुनिया देवाच्या वर्त्या हालेलुया प्रेज द लॉर्ड देवाक आर्गां देवाक दिनवास देवाक स्तुती देवाक महिमा तो सदाकाळचो देव आसा ताचे थंय आमचें जिवीत आसा आनी तें जिवीत मनशाक उजवाड जावन आसा त्या उजवाडान आमी चलता हर एक दिसा हर एका वेळार आमी चलता आमेन हाची देवाची उतर घेवया कोलिसकरांचें पत्र पयलो 11 आनी 13 ओळ आनी देवाचें उतर अशे भाशेन सांगता ताणेंच काळोखाच्या पदवेंतली आमकां सोडयली आनी आपल्या मोगाच्या पुताच्या राज्यांत आमकां उतरयली ताचे थंय आमकां सुटका आनी पातकाचें भोगसणें मेळटा आमेन आनी देवाचें उतर कितें म्हणटा ताणेंच काळोखाच्या पदवेंतली आमकां सोडयली ताणें म्हटल्यार जेजू क्रिस्तान काळोखाची पदवी आतां हय खेरीज भाशेन देवाचें उतर सांगता काळोखाची पदवी म्हटल्यार कितें पळयात जेजू क्रिस्त म्हणटा हांव ह्या संवसाराचो उजवाड जावन आसा आमेन आनी सैतान ह्यो काळोखाच्या पदवीचो राजा जावन आसा आमेन समजून घेयात जेजू क्रिस्तान सैतानाचे वयर विजय मेळयला आमेन विजय मेळयला
पळयात ह्यो विजय केन्ना आमकां मेळ्ळो आनी केन्ना काळोखाची सक्ती आमचे वयर रास करता. जेन्ना पयलें आदामान फळ खाल्लें आनी पाताक भितर आयलें, एक मरणाची सक्ती हर एका मनशा कोयाच्या वयर आसली. तीच पदवी काळोखाची आसली. आनी ज्या वेळार जेजू क्रिस्त येयलो आनी खुर्साचेर तें मरण घेतलें, त्या वेळार ती काळोखाची पदवी मेली आनी उजवाडाची पदवी आमचे भितर आयली. आमेन. सदांच मतीन धरात, आयज जो तूं आनी हांव उबो आसा, आमचे भितर उजवाडाची पदवी आसा आनी ते उजवाडाच्या पदवेन आमकां जाय तें आमकां करूंक जाता. आमेन. मागीर क्लियर तुमकां एक आयडेंटिटी दिल्या जेजू क्रिस्तान, ती म्हटल्यार ताणेंच काळोखाच्या पदवेंतली आमकां सोडयली. आमेन. सोडयतलो न्हू, सोडयली. ही वस जावन गेल्या, ती ऑलरेडी आयज आमचे भितर आसा. म्हटल्यार आमचे भितर आमचो विजय आसा. आमेन. आमकां कसलीच वायट सक्ती, थोडीं जाणां म्हणटा तो भुरगो थंय भियाला, ते थंय भियाला, मागीर त्या वाटे वरसून गेल्या उपरांत ताका तें भियाल्या सारकें करता, मागीर तेचे भितर कोण तरी आसा. तेचे भितर कोण तरी आसा, तेचे परस तुजे भितर कोण तरी आसा आनी तो विजयी जावन जेजू क्रिस्त बसला. आमेन. पळयात, आमकां हें सजमाना. जायतीं जाणां म्हणटा, ब्रदर म्हाज्या भुरग्यांक मातशें भियाल्या सारकें करता, ब्रदर म्हाज्या भुरग्यांक मातशें हें त्रास जाता, ब्रदर म्हाज्या भुरग्याक हें त्रास जाता, ब्रदर म्हाजे भुरगे थंय वचोंक भियाता, ब्रदर रातचें न्हिदना. हें सगळें चुकीचें आसा. हें सगळें कित्याक लागून घडटा? कित्याक तुमकां खबर ना तुमचे भितर कोणाची रात चलता तें. एक पावट तुमकां सजमलें तुमचे भितर कोणाचें रात चलता तें, कसलीच वायट सक्ती तुमच्या भुरग्याक सतोंक जावची ना. कितें आसा, आमीच भुरग्यांक सांगोंक ना देवाची उतरां, तर भुरग्यांक कितें सजमा तें. आमकां जर सारकें जेजू क्रिस्ताची गिन्यान ना, तर दुसऱ्यांक आमी कितें म्हणून गिन्यान दितले? प्रेज द लॉर्ड. देवाचें उतर कितें म्हणटा? ताणेंच काळोखाच्या पदवेंतली आमकां सोडयली. हर एक काळोखाची पदवी आसा, त्या पदवेंतली तेणी आमकां सोडयली. आमेन. तेका देखून आयज आमचे भितर काळोखाची आमचे वयर पदवी ना आसा. जेजू क्रिस्तान ती पदवी आमचे वयली नश्ट केली. जेजू क्रिस्तान ती पदवी आमचे वयली घालयली आनी आतां आमचे भितर सदांच विजयी आसा. आमेन. सदांच विजयी आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. सदांच विजय आसा. काळोखाच्या पदवेंतली आमकां सोडयली. प्रेज द लॉर्ड. काळोखाच्या पदवेंतली. हालेलुया. पळयात, ज्या वेळार तो खुर्साचेर मेलो, बायबल सांगता सकाळी 9 वाजलेली आनी अख्ख्या संवसाराचेर काळोख पडलेलो. आमेन. अख्ख्या संवसाराचेर काळोख पडलेलो. अख्ख्या संवसाराचेर. ह्या काळोखाच्या मरणाच्या पदवेनसून जेजू क्रिस्तान आमकां सोडयला. आमेन. जेजू क्रिस्तान आमकां सोडयला. आमी पयले पातकाचे गुलाम आसल्या. पयलीं आमचे भितर पातकाचो एक संपूर्ण काळेचो अधिकार आसलो. पूण ज्या वेळार जेजू क्रिस्त खुर्साचेर मेलो, आमचे भितर पातकाची ऑथॉरिटी आतां रावंक ना. पातकाची ऑथॉरिटी आमचे भितर रावंक ना. पूण ह्या पातकांसून विजयाच्या वाटेक आमी चल्ल्या. आमेन. देवाचें उतर कितें म्हणटा? काळोखाची पदवींतली आमकां सोडयली. हर एक काळोखाची पदवी सोडयलेली आसा. खंयचीच काळोखाची पदवी आमचे वयर राज करूंक शकना. कित्याक ती पदवीनसून आमकां जेजू क्रिस्तान भायर काडलेली आसा. प्रेज द लॉर्ड. जेजू क्रिस्तान भायर काडलेली आसा. सो सदांच बाबा, जो कोण म्हणटा म्हाका बरें ना, म्हाका त्रास जाता, हें आसा, पळयात, तेणी सदांच म्हणची जेजू क्रिस्तान आमकां सगळ्या काळोखाच्या पदवींतली भायर काडल्या. हर एक काळोखाची पदवी तितूनसून जेजू क्रिस्तान म्हाका विजय मेळोवन दिला. तितून जेजू क्रिस्तान म्हाका विजय मेळोवन दिला. हालेलुया. सो पळयात, आयचे जे देवाचें उतर आसा तें आमकां क्लियर सांगता, तेणी ऑलरेडी काळोखाच्या पदवेचेर विजय मेळयला आनी तो विजय आमचे भितर आहा. आनी त्या विजयीचें नांव जावन आसा जेजू क्रिस्त आमचो देव. आमेन. गॉड ब्लेस. थँक्यू जिजस. ह्या दिसा पासून, ह्या वेळा पासून, ह्या उतरान पासून,
ह्या उतरा वरवीं आमी सुटका पावता, ह्या उतरा वरवीं आमी न्हय जाता आनी ह्या उतरा वरवीं आमचे भितर सामर्थ्य आसा. कित्याक आमी काळोखांतल्या फोडवेंतली सुटोन जिविताच्या वाटेक आसा. आमचे भितर कसलीच वायट शक्ती रास करूंक शकना, कित्याक देवा जेजू क्रिस्ताची जिवीत आमचे भितर आसा. आमेन. गॉड ब्लेस.